आज आमच्या मध्ये हांगासर आमचे वाळपय मतदारसंघाचे प्रभारी आमचे विनोद शिंदे, आमची नगरपालिकेची नगराध्यक्ष तेजीन शेख, माझे सगळे मंडळाचे पदाधिकारी, पंच, सरपंच, काउन्सिलर आणि माझे सगळे हांगासल्या जमलेल्या नागरिकांनो, आज आम्ही हांगासर मुद्दम जमल्या की आमचो जो प्रोग्राम जो आसा, आज तळी क्लिनिंग करपाच्यो, झरी क्लिनिंग करपाच्यो, व्हाळ क्लीन करपाचे हो एक प्रोग्राम जावन आसा आणि हो प्रोग्राम पार्टीन जो घालून दिला त्या प्रमाणे हो आज आम्ही प्रोग्राम हांगासर केल्लो आसा. हो प्रोग्राम करता आसतना आमच्या खूप जाणांनी आमच्या वांगडच्यांनी बरेचशे क्लीन केल्ले आसा. तुमकां हेजेर कळटलें कितले नितळ जाला तें. आणि हो प्रोग्राम पार्टीन जो घालून दिला त्या प्रमाणे सगळें जाल्लें आसा. आणि हांव सगळ्यांचे आमचे जे हांगासर हजर जे आसा, येयल्ले जे आसा, त्यांचे हांव सगळ्यांचे अभिनंदन करता आनी आभार मानता. आणि हो जो कितें म्हणटा झर, ही झर जी आसा, ही अमृत सरोवर हे तुमकां पळयल्यार कळटलें हांगा कितलें बरें सुंदर बरे पैकी उदक आसा. आणि आतां म्हायती मेळ्ळी त्या प्रमाणे हांगासर खुबशे टुरिस्ट बी येता. टुरिस्ट बिरिस्ट येवन ह्या उदकाचो खुबसो आनंद लुटतात. आणि हांगासर पळयलें जाल्यार एक वेगळेंच वातावरण आनी बरे पैकी थंड सारकें, आणि उदक म्हणटा तें पळयलें जाल्यार सारकें पिशें जावपाचें अशे पद्दतीचें हांगा वातावरण आसा. हांव परत एकदां म्हाजे सगळे काउन्सिलर, नगरात आणि अशा प्रकारचो आणि उपक्रम आणि अशा प्रकारचो उपक्रम आता दुसरो आमचो ब्रह्म करमळे जातलो. आणि ह्या ब्रह्म करमळेकूय थंय आमचे खुबशे कार्यकर्ते, खुबशे बाकीचे पंच, सरपंच हजर आसतले. थंयसरूय आता हो कार्यक्रम जाल्या नंतर आमी थंय वचून तो कार्यक्रम करतले. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आयज हांगा उपस्थित मंडळाचे अध्यक्ष रामनाथ डांगी, सेक्रेटरी प्रसाद खाडीलकर, ह्या गावचे सरपंच संध्या खाडीलकर, वाळपयचे नगराध्यक्ष शेजीन शेख, काउन्सिलर आमचे प्रसन्न गांवस, मंडळाचे पदाधिकारी आणि हांगा ह्या गांवचे सगळे नागरिक. आम्ही आयज हांगा अमृत सरोवर ह्या कार्यक्रमांतर्गत जे आम्ही भारतीय जनता पक्षान जे स्थापना दिसा त्या निमतान सोशल जस्टिस सामाजिक न्याय सप्ताह म्हणून सेलिब्रेट केला. आणि हे तो वीकभर कार्यक्रम आहा. आणि तितून हो एक कार्यक्रम आसा आयज. आणि तितून अशें ठरयल्लें जे की आमचे नैसर्गिक उदकाचे स्रोत आहात ते क्लीन करपाचे अशें म्हणून ठरयल्लें. आनी ताका लागून आमी आयज मासोड्ड्या गेल्ले. आनी मासोड्ड्या जावन आतां ब्रह्मकरमळी येयल्ली आसा. आनी आयज ह्या आमी जेका तळी म्हणटात ते तळीचे जे कितें कचरो कितें पडलेलो आसा तो साफ करपाचे करून जेचे करून की हे नैसर्गिक स्रोत आहा तो बरे भशेन चलोन उरोन तेजे उदक हे स्वच्छ उदक लोकांक मेळचे ह्योच तेजे फाटलो हेतू आसा. तशेंच हे जतन करचे, जतन करपाक लागून ह्यो कार्यक्रम केल्लो आसा. आनी लोकांकूय विनंती करता की तुमी हे जे नैसर्गिक स्रोत आहा हो जतन करा आनी तेजो फुडले पिढयेक उपयोग करपाक दवरा म्हणून. देव बरें करूं.